मिसाचे सुरवातीक गीत घेऊया. A28 पेज 14. A28 पेज 14. Sporaccia mana novegi trocun gaia amce caterozoria tane corunda coilia Sorve sporaccia mana sontosan hengit gaita Solve sporaccia mana sontosan hengit gaita सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 27वो आयतार. आमच्या धर्म प्रांतांत आयज आमी समाजीक प्रेशितायेचो आयतार पाळटाव. ही आमची समारंभणी अर्थाबरीत करूंक आमी विशय घेतला तो हो. तो मोळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्यांक दिलो. होय, हेच पोरी देवान मनशाक हो संवसार कुंबळ्याक दिला आनी संवसाराचे दोनी न्हय पूण देवाचे कारभारी. ह्या वर्साच्या गोवळीक विशयाच्या उतरांनी जेजू आमकां सांगता, तुमी म्हजे गोवाय. समाजीक प्रेशितायेचे वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जाता. देवाचे मांडावळीन ह्या संवसाराचो सांबाळ करूंक ह्या मिसांत देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या मनाचेर उजवाड आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांतल्यान समाजीक कार्यां करूंक बळ घेवया. पळय भावनो, आयज आमी समाजीक प्रेस्त्यांचो आयतार पाळटना जेजूचे शीस कशें आमी दर एकली नीती पासत वावरूंक ह्या मिसा भेटेन मागुया. दोनी देवान दर एकल्याचेर आमचेर आशिर्वाद घालूंक, तेच पर्यंत सगळ्यांक आमच्या सालोयच्या फिरगोसकारांक कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक जावं कोणें मागूंक लायलां ते मिसाचे भेटेन आमी मागुया. आनी खेरेतपणी आमची भाव भयणां थोडीं बरीं ना तर जेजून तांकां आतलान बरो करूंक सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त तर ह्या सोडवणाराक मागुया. ह्या संवसारान सगळ्यांक बेगीच पेकोणी दी म्हणून मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. दुखदर म्हणुया, हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबळीनो मो सगळ्यां सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारपण सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबळीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तो वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक सोम्या देवा देवाची शिशेक
तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं पापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा तुजे गणित मोवाड्याचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो परत चड आनी ताणें आशिल्ल्या परत चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर आमची पातकां भोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तुज्या उदारपणान आमकां फाव कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. इझायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग कोत्ता ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो कोंडलो आनी गुडेब्या काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाक वाली लायल्यो. ताचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तो रातां जेरुसल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो म्हजें आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदें नीत कोरात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्यांक आनी कितें म्हूण करूंक जातालें तें हांवें करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो तो ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें आतां म्हज्या दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावंक नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सगळीं तो पांयां तोळा माडयतलीं. तो भेंडीनासतना आनी कोणीनासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुंटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय इस्रायलाचें घोराणें होच तो दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचें आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो मेल्लें विखरायलोलें रगत प्रमाणीकपणाक रावतालो मेळ्ळ्यो फकत उयेली बोबो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो बाप इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्परांचो दाका मोळो. सगळीं म्हणुया इस्रायलाचे घोराणें होच तो सर्वेस्परांचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाक वेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पोरयान पावले. नदी पोरयान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. बाप इस्रायलाचे घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तो रातान तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकोर पळय कसो दुस्पट कोत्ता. शेतांतलीं सावां तिचो पालो नाच कोत्तात. बाप इस्रायलाचे घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतांव आमचे शीं परतून ये. स्वर्गांत ताव नदर मार हे तुजे दाक वेलीक
कितेंय जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाख वेलीक सांबाळून बाळगून सांबाळ. सभाव इस्रायेलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. आनी कदीच तुजे सोरशिली आमी कोट सोरून वेची नाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्यांव. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोळाचो पोरसोड आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सभाव इस्रायेलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जानवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मोनां क्रिस्ता जेजू सोबें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें कोरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तीवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घडोवयात. तुमी म्हजे कोडे शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोबें आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बडोदकार. सगळीं उबी रावया. Sporach soizoi, solves sporach soizoi, solves sporach soizoi, solves sporach soizoi. हांवें तुमकां वेचून काडल्यान तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Solves sporach soizoi, solves sporach soizoi, solves sporach soizoi, solves sporach soizoi. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोबे आसूं. मातिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी परजेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकाचो मोडो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्यांक एक कुडुंबी खातोयली आनी पारो करून एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोडो ताणें कुलवाड्यांक कुमल्याक दिलो आनी आपूण पयसल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावलो. आपलें कुमलें घेवंक ताणें त्या कुलवाड्यांकशी आपल्या चाकरांक धाडलो. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकाक मार घाल्लो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक फावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडलो. पयले फावट येवन ओदीक आनी ताणीन तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भियेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांगचेशी धाडलो. पूण पुताक पळयोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हटलें, हो ताचो दायज यात, हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आनी मोड्याचो धोनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें कोत्तलो? ताणें जाप दिली, त्या नुस्त्याचो व्हड भोसमूज कोत्तलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मोडो कुंबल्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हटलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिलो
तोच जालो कोणश्या सोनीचो फातर. हें सर्वेस्परांच घडोवन हाडलां तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज देव तुमचे कडल्यान काडून घेतलो आनी परती फळां कोत्ता तसलो लोकांक दितलो. जेसू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. फुडें भावनो, एका कुटुंबान आवय बापूय आनी 4 भुरगीं आसलीं. आनी बापूय जेन्ना ही ल्हान भुरगीं आसलीं तेन्ना आपली सायकल घेवन पयस नोकरेक वेता. जरी तर इतले पयस तें, पूण रातच्या वेळार तो परत येता. पूण ताचें एक सपन आसलें, म्हजीं भुरगीं व्हडलीं जातलीं पूण हांव ह्या वेळार ह्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन, बरें शिक्षण, बरें जेवण, बरें न्हेसप हांव म्हज्या भुरग्यांक दितलो. हें जावन आसा म्हजें सपन. आनी ह्या पासत हो बापूय कितलो त्याग कोत्ता, आवय घरांत रांदप कोत्ता. पूण उपरांत मोगाचें बाबडे न्हू, बापूय जाणटो जाता. आतां तो रिटायर जाला आनी भुरगीं जरी तर शिक्षण घेवन व्हडलीं जाल्या आनी आतां तांकां पयस पयस नोकरी मेवल्या. आनी आतां आवय बापूय घरान आसा, जाणटी जाल्या. आनी ह्या पासत आवय बापूय रावता भुरगीं बरीं फळां येतलीं म्हणून. पूण कितें घडटा जायत, जेन्ना आवय दुयेंत जाता, बापूय दुयेंत जाता, पूण ताची भुरगीं आपल्या घराक आपल्या आवय बापायक भेट दिवंक येयना. आनी ह्या पासत शेजारी कितें कोत्ता, रेखाद दिता की तुजी आवय अंतुनार आसा मरणाच्या वेळार, तरी पूण थांगची येयना. आनी ह्या वेळार बापूय कितें म्हणटा जायत की आफ्टर ऑल वी गॉन थ्रू इज दीस द ओनली थँक्स वी गेट फ्रॉम आवर चिल्ड्रन. म्हणटच मोगाचें बाबडे न्हू, जरी तर भुरगीं तांकां भेटेक येयना पूण तरी पूण बापूय शिणना. आयज अशें कितें मोगाचें बाबडे न्हू आमी आयकलां आनी मोड्याची खबर आमी कोत्ता. धाका मोडो इस्रायलाचे घराणे. देवाक इस्रायलाक आपुरबायेन मोग केलो, पूण इस्रायलान कितें केलें जायत, हो धाका मोडो रुसरुशीत दाखो जावचे बदलेक ताका रानवटी दाखो जाल्यो. देव रावता पूण परतेंच जाल्यार इस्रायलाची ओनीत केल्या पासत देव इस्रायलाचेर घराण्याचेर निशाद मागता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागवत पावलो कितें म्हणटा जायत, क्रिस्तांव एक व्हडवीक न्हय पूण आमी जेजूचे गोवाय जावप, फाटलावदार जेजूच्या पावलां आमी चलून आनी शांती आमी दर एकल्याच्या जिवितान हाडूंक आमी वावरूंक जाय. आयच्या शिवर्तमान पळयलां कशे भाशेन धाक मोड्याची खबर पयल्या आनी दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां. हें सेवाधर्मीक वाचप आनी तातूंत पळयता आमी भाटकार आपलो मोडो दिता पूण तो रावता आपल्या फारीक करपाक, आपल्या चाकरांक धाडटा, तांकां फातर मारता, तांकां जिवेशी मारता, आपल्या पुताक धाडटा, पुताकूय अशी म्हणटा हो तांचो दायसी, ताका आमी जिवेशी मारया आनी मोडो आमचो जातलो. पूण उपरांत मोगाचें पाडून कितें जाता, तांचें निसणटण जाता. कित्याक आमी तर अशें करीत जाल्यार देव आमचें निसणटण कोत्तलो. जरी तर कोणें आमकां दिलां मोगाचें पावडे न्हू, आमी नितीन आनी प्रामाणीकपणान चलूंक हें गरजेचें. आनी ह्या पासत आमी कोणाचें रीण आसा तें रीण आमी फारीक करूंक, आमी बदला घेवची न्हय, दुसऱ्याचेर वायट करचें न्हय, ओनीत करचें न्हय, पूण आमी प्रामाणीकपणान स्वतान जियोंक. आयज हो जावन आसा आमी म्हणटा सोशल एपोस्टेलेट, म्हटल्यार आमी सगळीं भाव भयणां आमी समाजान जियेतना मोगाचें बाबडे न्हू आमचो राग आमी राखुया आनी समाजान बरेंपण हाडूंक वावरुया. धाक आमी म्हटला मोडो तो जावन आसा देव, आमी ताच्या मोड्यान वावर कोत्ता पूण आमी स्वतान वावर करूंक आनी देवाक जाय ती मुजरी आमी दिवंक हें गरजेचें. देखून आमी देवाच्या मोड्यान वावर कोत्ताना बरीं फळां दिवया आनी बरीं फळां म्हळ्यार आमचें जिवीत जायते भाशेन देवाक जायते भाशेन आमी जियोया. जावं घडये घरान आमी ह्या दिसांनी आसा पूण कसलो वावर आमी कोत्ता जायत, न्हिदोन आडसायन रावता जायत
ओ आमी आमच्या घरान कितलो तरी वावर आमी कोत्ता जायत तर आमी हो वावर स्वतान प्रमाणे करूं समाजान आमी बरेपणान बरी फळां आमी दिवंक आमच्या जिवितांतली ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. सगळीं उबी रावन आमची बाळजी स्वता परगटुया. सत मानता देवा बापा स्वर्गांत तुमीच्या असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र वरवीं गर्भेन संभावलो आंकवार मारिताय संभावलो पोंस पिलाताका ताणें सोंसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेलेल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्या उठून जालो स्वर्गांत चडलो सोर्गपुरीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांचे मेलेल्याची मुजबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचे एकठाण पातकांचे भोगसणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आतां आमच्या मोगाच्या बापाचे बेगीन रावन आमच्या काळजान आवडे ताचे मुखार धरुया. आमच्या पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगल्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारबारी म्हूण जाणू जावन पोरजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमचे मागणे आयकून घे. गोरिबां आनी गोरजेक सांपडलोल्या पासत गोरिबांक आनी गोरजेक सांपडलोल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचेर जाता ते अनिती आड वावरूंक तांच्या हक्कां पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमा सोमेस्तां पासत देवाचें राज आमचे मोदें हाजीर करूंक आनी समाजांत जियेतोल्या सांगाताक हातांत हात घालून रावंक नवो समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमचे मागणे आयकून घे. भोव मोगाल बापा तूंच आमचो धोनी आनी तुजे कारभारी ह्या संवसाराचो कारभार तुवें आमच्या हातान घालाय तो तुजे खुशी प्रमाणे आमी चलूंक आमकां कृपा दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या रुपी आमेन. दाना बेटोने वेळार गीत घेवया. C6 पेज 30. C6 पेज 30. बागेतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोडले देणे जेजूच्या काळजा सोबे बेटोयतां कालीज मोचे जेजूच्या काळजा सोबे बेटोयतां कालीज मोचे जेजूच्या काळजा सोबे बेटोयतां कालीज मोचे जेजूच्या काळजा सोबे
et oitam calis moce. मोच्या बाबडेनो मोच्या आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानतसले जावन मागात. हे हे तुमच्या तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक या सडवंडराची पवित्र रीत समरोवंक आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तेजे वरवीं आमकांच तूं अदीक पवित्र कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाटाव. सर्वेस्परा आमचे देवाक दिनवासिया. ओय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी शासनाची देवा सर काली सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो आनी सो आनी आमच्या फायदेचो. पृथ्वीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं धोयन ताका सोडयलय. ताचे उदेश देवदूत आनी सर्गीसल दरबार चितोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इतेणी पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवास तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नफे आनी सासणी कराचे रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत भारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. पावाडताचो गोट परगोटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सर्वणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार हे सभा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिपनेरे आमच्या घोडे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी भरभर ते एका प्रितमकान पडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासूर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी ताकतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत कमावड पुढे फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर मागता कुवार मारी देवाची माई सांगाती ते चपोती बांगसे भाग्यवंत दोमदतान सरकाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तार बर सासनाच्या सुखात आमकां वाट दी. ते सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंतोन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन.
सदांच आमी जेजूक चिटकून रावूंक जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक आनी तेजो गवाय सांग ही आमी खात्री दिवंक जेजून शिकयले मागणे म्हणुया आमचे बापा आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वेटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताणे परमेश्वरांत रखता तर आमकां तुजे उदार कृतीन सोर पातकांनी सुटो आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोबया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थी दिसगाल खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका कोटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन सोमये शांत सदाकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी सोमया जेजू क्रिस्ता तुझे कडेन रावता सिंह येता जोडटी आनी कासाड्यान सांग पुढचे काकुतीन म्हज्या तुम्यांक तुकडीक भलाय गना करता इदव शेळी संवसाराचे पाप काडटले शेजणा पयल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ओतमी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोटसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका आमेन प्रार्थया सर पदवीदार देव आमच्या मोगाल बापा आमी घेतला ते संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादुसकायेन भरूंक आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फळां दिसांक आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजू घेवन जीव सारकें आमी सांग पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचें फळ जावं दी त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन वचून याद जेजू क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार मिसाचे शेवटाक गीत घेवया F18 पेज 94 F18 पेज 94 So
सगळी मोगान आमी जिवुया एकाच दोनया देवा सगळी आमी बोजुया एकाच नीज देवाची सेवा करूया एकाच दोनया देवा सगळी आमी बोजुया एकाच नीज